मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आनी ताच्या प्रशासकीय अधिकाऱ्यांनी सादेपणान रावन लोकांक पिट्टले म्हारगायेचो स्वता अणभव घेवचो राष्ट्रवादी काँग्रेसीन मागला। हाय हाय म्हारगाय अशी घोशणा दित ताणें मंगळारा पणजे कलेक्टराच्या ऑफिसा भायर दरवाडीचो निषेध केलो। गरजेच्यो वस्तू सवय करिनात पण पेट्रोल मात वाडयत आसात, देखून सर्वसामान्याचे बँड सरकारान मोडून दवरला अशें म्हणत राष्ट्रवादी काँग्रेसीन इंधन दरवाडीचो निषेध उक्तायलो। गोंयांत पेट्रोलाचें मोल 103.65 जाल्यार डिझेलाचें मोल 54.53 इतलें जालां। इल्ले वाडयिल्ल्यान लोकांच्या ते लक्षात येना, पूण ही दरवाड बोल्साक खार घालपी, घरगुती अर्थवेवस्था उद्ध्वस्त करपी। हाचे कडेन लक्ष ओडपा खातीर राष्ट्रवादीन मंगळारा पणजी जिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन भेटयलें। आयज आमी कलेक्टराक हो मेमोरंडम आमचो दिवपाक गेल्ले, हायलायट केले द मिजरी एंड सफरिंग ऑफ द पीपल ऑफ account of rapid rise price, essential community and uncontrollable inflation. ह्या हेजेर आमी कलेक्टराक आमचे लेटर दिवपाक गेल्ले आनी हेजेर आमी तेकडे बसून इनफॅक्ट कलेक्टर आमकां रावतालो, पूण कलेक्टरा मिटींग जावन कलेक्टर गेलो, पण आमी ह्यो त्यांच्या ऑफिसान आमी हो आयज दिला आनी तेका हायलायट जे आमचे डिफिकल्टी जे कितें आहा तो आम्ही हायलाइट केले। आयज हो जो गोपाल पासेकर एडिशनल कलेक्टर हेजे लागीं आमी दिले, हे जेन्ना आयज गोंयचो लोक सफर जाला कोविडान हितून आनी आतां रिसेंटली थोडे दीस पायस सरला, म्हणजे लोकांक जायती डिफिकल्टी प्रॉब्लेम जाले आनी हे हेजेर जरी तर आयज ही म्हारगाई तेंचे तर तकलेर बसून बसली जाल्यार हांव नको आमची फॅमिली हे कशे दीस काडटले ते दिसान दीस जरी तर पेट्रोलाचो तर उलयतले जाल्यार वो डिझलाचे आयज उलयतले जाल्यार आयज डेली कंटिन्युअसली आयज पेट्रोल 13 दीस 14 दीस जाले कंटिन्युअसली 80 पैसे चडत रावला। आता थोड्या दिसांनी हे हुंय पळत ते सांगूंक जायना, पूण एक आमकां खबर ती आहा ती सारकी, जेन्ना लोकसभा जेन्ना इलेक्शन येयले तेन्ना कितें कंट्रोल जावपाक शकता आनी देंवपाक शकता, पण हे परिस्थिती लोकांची जी तकलेर हे बसलेली आहा, हे प्रॉब्लेम लोकांचे व्हडलेर आहा, ते आयज हे कशें धरून मुखार वयतले ते कांय कळना। आमी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी आमी डिमांड करता गव्हर्नमेंटा कडेन कंट्रोल करा। आता कंट्रोल कशें करा? नवे मंत्री, नवे सरकार, नवे गाडयो, नवी कॅबिना, नवे तुझे म्हणटा ते कर्टन्स, हे सगळे पोन्ने आसा ते यूज करा। देर शूड बी ऑस्टेरिटी मेजर्स एंड द चॅरिटी शूड बिगिन एट होम। सगळे मिनिस्टर इन्क्लुडिंग द चीफ मिनिस्टर शूड नॉट स्पेंड एक्झॉर्बिटंट जे हेजेर कर्टनाचेर, गाडयांचेर आनी त्यांचे स्टाफाचे जो पैसो मोडटा हिंच्यान कमेस करा, कारण तांकां म्हारगाय लागना, तांकां इन्फ्लेशन लागना, कारण तांकां जे हप्ते मेळटा भत्ते मेळटा ते सामान्य जनतेक मेळना, म्हणून तेंच्यांनी सुद्दां जेन्ना ते लोकां मदीं गेल्लेले लोकांनी तांकां निवडून दिले, आयज लोक सफर जाता, तुमी तेंच्या बरोबर सफरींग पळोवया, हे माझे चीफ मिनिस्टर कोळकेचे मांडणी आनी आमी जे ऑस्टेरिटी मेजर जे सांगलेले आसा, जी सजेशन आमी दिलेले मेमोरंडमाक, त्या मेमोरंडमातले सजेशनाचेर तेंच्यांनी गव्हर्नमेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी इमिजिएटली तातडीन तेंच्यांनी ही जी म्हारगाय आसा लोकां बरोबर आमी म्हारगायच्या आगेन झुजुया, झगडया म्हणून हांव मागता आनी हो म्हाजो स्लोगन, हाय हाय म्हारगाय, हाय हाय म्हारगाय, हाय हाय म्हारगाय, हाय हाय म्हारगाय। गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्षा शेख।